पणजे राज्य पदाधिकाऱ्यांची बसका जाली। भाजपान संगणनात्मक रणनितीचो नियाळ घेतला। येवपी वेंचणुकेक मतीन दवरून साबार विशयांचेर चर्चा जाली। खंय प्रदेश कार्यकारिणीच्याच बैठक आशिल्ली आनी त्यामुळे वेगवेगळे मुद्द्याचेर ती बैठक आशिल्ली आनी तेजें ब्रिफींग जें आसा तें प्रदेश अध्यक्षान तुका दितलो। पण पयली सगळे ऑफिस बेरर मेळून आनी ती एक सिस्टम जी आसा पार्टीची प्रदेश बैठक मागीर नंतर डिस्ट्रिक्टाची मंडळाची आनी त्यामुळे एकूण संघटनेच्या संदर्भातली चर्चा आनी जे प्रशिक्षण शिबिरां आसा ती आनी येणाऱ्या दिसांनी वेगवेगळ्यो समित्यो ज्यो आसा त्यो पूर्ण करपाचें काम करता। BJP भारतीय जनता पार्टीची जी सिस्टम आसा संघटन प्रक्रिया ती आमी सगळी फॉलो करता। आमचे माननीय नितीन नबीनजी जे अध्यक्ष आसा तांचे संघटनेचेर बारीक लक्ष आसा आनी तातूंतल्यान तांच्यांनी जे प्रोग्राम्स दिल्ले असतात ते सगळे प्रोग्राम आमी सकयल स्तराचे पर्यंत व्हरतात। उदाहरणान आमच्या आतां जे प्रशिक्षण जे चलता सगळीं जी मंडळां जाल्लीं आसा त्या सगळ्या मंडळांची प्रशिक्षणां चालू आसतात। म्हणजे त्या मंडळां भितर 31 जाणांची आमच्या मंडळाची टीम आसतली, बुथांचे प्रमुख आसतले, BLA आसतले, काही पंच सरपंच किंवा ते आमचे जे कोण कॉर्पोरेटर आसात आनी प्रमुख कार्यकर्ते आसात अशे एक 100 जाणांची 80 ते 100 अशे जाणांचे तांचे प्रशिक्षण वर्ग हे सगळे वर्ग जे आसात ते वर्ग पूर्ण गोंयांत चालू आसात आनी आतां पर्यंत 40 मतदारसंघातले आमचे जवळ जवळ 28-30 वर्ग आसा ते पूर्ण जाल्ले आसात। उरिल्ले जे एक 2 दिवस 1 रात्री अशें जे ताजो हें आसा स्ट्रक्चर ते आसा ते फाल्यां हो म्हयनो मंथ एंड म्हणजे पयलो वीक पर्यंत पूर्ण जावंक जाय। ताजे नंतर जिल्हा डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर आमचे प्रशिक्षणाचे वर्ग आसतले, ताजे नंतर स्टेटीचे आसतले, अशे देशभरान ह्या प्रशिक्षणाच्या वर्गांतल्यान 70 ते 80 लाख वक्ते निर्माण करप मंडळाच्या हातूंत भितर थंयच्या भारतभर असो एक 4 झोन जे आसात। एक बेंगलोर म्हणजे आमचो वेस्ट आमचो ईस्ट हांगासरलो सावथाचो झोन जो वेगळो आसा, मागीर नॉर्थ वेगळो, अपर नॉर्थ वेगळो, अशे जे 4 झोन आसा ते 4 झोनांतल्या वेगवेगळ्या जाग्यांनी ताजे प्रशिक्षणाच्या वर्गांचे कार्यक्रमाचे नुसार तांच्यो बैठको जाता आनी तातूंत अपडेटेड जाता ताजी मिटींग। ताजे नंतर दुसरी केली आसा की ती म्हटल्यार आमची हांगा 2 म्हयन्यांनी एकदां कोर कमिटीची मिटींग जावंक जाय, ताजेर रजिस्टर एजेंडा ताजे मिनिट्स ताजे फोटोग्राफ्स ताजे बाकीचे सगळे सिस्टमॅटिकली सगळे बुक्स ऑफ हे जे आसात एडमिनिस्ट्रेटिव्ह जे प्रोसेस केले तितले ते दवरूंक जाय। उपस्थिती इज ऑल इज संघटनेचो भाग। ऑर्गनायझेशनल मिटींग आशिल्ली ताच्या संदर्भात ऑर्गनायझेशनाचेच चाललें आशिल्लें आनी कांय ना। गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।